नमस्कार सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. सगळ्यांत पयलीं आई शांतादुर्गेक वंदन करता. जाग्याच्या राखणदार जे आसा त्या जाग्याच्या राखणदाराक वंदन करता. आमची हांगा एक ही आतां 5वी फावट आमी एक कोणार जो गांव आसा ज्या जाग्यार IITचो प्रकल्प येवपा जाय आशिल्लो थंय प्रोटेस्ट केले उपरांत आयज कारापूरचे जे हांगासर लोक बसलेले आसात एक 17वा दीस तेंचो आयज. आनी ताका लागून आयज आमी परत एक हांगा विजीट करपाक लागून येयल्ले आसा. विजीट करपाचें कारण इतलेंच आसा की आयज 70 दीस जाले ते हांगासर बसतात. तांकां आमचोय सपोर्ट आसा हें आमी हांगा जाहीर करपाक केल्या. हांगासर जे जाणटे नेणटे जे कोण बसलेले आसात तेंचें खरेंच हांव अभिनंदन करता. कारण आयज जेच्या विरुद्ध तुमी बसलेले आसात ते तो मनीस जो आसा हो मनीस कसो आसा आनी तो मनीस कोण आसा हें तुमकां आनी आख्खे गोंयकारांकूय खबर आसा. आनी तेच्या विरुद्ध तुमी आयज हो लढो दिता ताका लागून खरेंच हांव तुमच्या मना पासून अभिनंदन करता. म्हाका सांगपाक हांव एक विचारपाक सोदतां की जो प्रेरणा दीस आशिल्लो आमच्या आदिवासी समाजाचो ते दिसा जवळ जवळ 4 आमदार जे आसा आनी मंत्री आसा ते एका मंचार आयले आनी थंय एक हजारांनी लोक उपस्थित जाले. आनी ताका लागून रिजर्वेशन जे आसा आयज रिजर्वेशनाचो खंय तरी प्रश्न फुडें येयल्लो आसा. हांव अशें म्हणपाक सोदतां की जे आदिवासी जे लोक आसा आदिवासी जे आमचे लिडर्स आसात म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे आदिवासी संघटना एक 15 ते 16 संघटना आसा. जाल्यार आयज हांगा आदिवासी समाजाचेर अन्याय जाता. जाल्यार आयज ज्यो आदिवासी संघटना आदिवासी समाजाचे लिडर आमदार जे आसा ते खंय आसा म्हाका हो प्रश्न पडटा. म्हाका दिसता की आयज जसो प्रेरणा दीस आशिल्लो जे आमचे भाव जे आशिल्ले मंगेश आनी दिलीप जे शहीद जाले त्यांच्या प्रेरणा दिसा जशे लोक तुमी ते जमयले थंय हजारांनी ते 4 जाण आमदार मंत्री जर हांगा जर येता जाल्यार म्हाका दिसता दुसरे दिसा हो हेंचो प्रश्न हांगा सुट्टा. जाल्यार ते आयज हांगासर कित्याक येना प्रश्न हो आसा. आनी दुसरें म्हणजे रोखडीच FIR रजिस्टर केली वयता. म्हाका दिसता हांगा स्वप्नील शेळडेकर येयलो तेजेर हांगा तुमची रोखडीच FIR रजिस्टर जाली. म्हाका वायट दिसता हें सांगपाक की कोण तरी आमच्या गोंयच्या CMाक मॅजिशियन म्हणटा आनी ते मॅजिशियन म्हणले उपरांत तेजेर खंय आमकांय वायट दिसता कारण तो आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री ताका मॅजिशियन म्हणटा. जाल्यार आयज तेजेर म्हणजे ते म्हणला तेजेर आयज कंप्लेन कित्याक जायना. तुमी जर पळयत जाल्यार आतां वाळपय जो कोण एक प्रभू म्हणून आसा तेजेर FIR रजिस्टर जाली. कित्याक तो डेंगूक लागून तो खंय कितें फवारो मारतालो तेजेर FIR जाता. रामा काणकोणकर जो एक आदिवासी समाजाचो एक लिडर आसा तेजेर भर दिवसा अटॅक जाता. वायट दिसता सांगपाक की तेच्या तोंडाक ते शेण लायले गेले वयता. पूण आयज कायदो खंय उरला आनी आदिवासी समाज आयज जे आदिवासी समाजाक लागून जे कोण रॅली काडटा जे बिरसा म्हणटा जाल्यार ते आयज रॅली काडच्या परस आयज समाजाक लागून कितें तरी करपाक जाय. आनी ज्यो संघटना आसा त्यो नांवा पुरत्यो उरच्यो न्हू. संघटनांनी आयज येवन हांगासर तेंचे बरोबर रावपाची आयज गरज आसा अशें म्हाका दिसता. कारण चडशे लोक हांगा जे आसा हे आमच्या आदिवासी समाजाचे आसा बरोबर न्हू. सो आयज आदिवासी समाजाच्यो मिक्स आसा तरी आसतना जे समाज आसात आमचे आदिवासी समाजाचे जे लोक आसा ते तेंच्यांनी हांगासर आयज येवपाक जाय. ते लिडर्स आसा तेंच्यांनी हांगासर येवपाक जाय. येवन आयज तांकां तेंको दिवपाक जाय. पूण आयज ते खंयच आमकां दिसता म्हणजे आमकां दिश्टी पडना. कित्याक लागून तेजेर हांगासर खंय तरी विचार जावपाक जाय. म्हाका हांव सांगपाक सोदतां की आमचो जर आमी गांव सांबाळटले जाल्यार सगळ्यांत पयलीं आमी आमच्या घरच्यान भायर सरपाक जाय. गांवच्या लोकांनी भायर सरपाक जाय. आमचे दोंगर आसा झरे आसा हे जर आमी सांबाळटले जाल्यार मान्य करता की सगळे गोंयच्या लोकांनी हांगासर तांकां तेंको दिवपाक जाय. पूण समाज म्हूण जे आसा समाजांनी हांगासर तांकां तेंको दिवपाची आज खूब गरज आसा. ते समाजाचे लोक हांगासर आमकां खंयच आज पळय दिश्टी पडलेले ना. आमदार आसात BJPचे जावं ते मंत्री आसात तेंच्यांनी जर चुकीचें आसा जाल्यार आयज तेंच्यांनी हांगासर येवन हांगासर हे लोकां बरोबर रावपाक जाय. आनी तांकां आयज पळय आतां पावस तेकलो आतां पावसान हे हांगा लोक हांगा बसतले. म्हाका दिसता ती चवथ सुद्दां तेंच्यांनी हांगाच पुसपाची काय कितें गणपती तेंच्यांनी हांगाच पुसपाचो काय कितें हो सरकारान खरें तर विचार करपाक जाय. BJP सरकार जर गरीब सरकाराचो म्हणटा गरीब लोकांचो म्हणटा जाल्यार तेंच्यांनी विचार करपाक जाय. हांव सरकारा कडेन मागता हात जोडून तेंचे कडेन विनंती करता की चवथीच्या पयलीं म्हणजे चवथ तरी तांकां तेंच्या घरांत तेंच्यांनी गणपती पुसपाक तांकां दिवचो. कारण ती हांगासर आयज बसतात खरें वायट दिसता मनांतल्यान की आयज तेंच्यांनी माटोव घातला वयर पत्रे घातल्या. पूण हांगासर जेन्ना वाजोड मारतली तेन्ना ते हांगासर लोक भिजतले. तेन्ना सरकारा कडेन आमचें मागणें आसा की तुमी तेंचो जाता तितले बेगीन प्रश्न हांगा सुटावो करचो आनी तांकां न्याय दिवचो इतलेंच हांव सरकारा कडेन मागता. आज आमच्या शांतादुर्गेक आमी नमन करून आज हांगासर जे पळय प्रोटेस्टा खातीर बसलेले आमचे गोंयचे सगळे आमचे बायलां म्हूण दादले म्हूण आमचे गोंयचे गांवभाव तांकां सगळ्यांक हांव वंदन करून आज एक तुमच्या मुखार 1-2 शब्द उलयतां. कित्या खातीर आयज गांवच्या प्रत्येक मनशान प्रोटेस्ट करपाक उठपाची गरज येयल्ली आसा. कित्याक तर आयज आमच्या ह्या गांवांत
आज तुम्ही हांगासर प्रोटेस्ट करता, हेच्या पयलीं आमच्या गांवांनी अशेंच प्रोटेस्ट करून आमी काही गोष्टी खातीर काही प्रोजेक्ट ते पयस केल्ले आसा. तेन्ना तुमचे आयज हांगासर म्हाका दिसता 70 दीस जाल्ले आसा प्रोटेस्ट करून. पूण ही तुमचेर वेळ कित्या खातीर येयली तर आमी सरकाराक वारंवार आमी काही गोष्टी कळोवन दिता, पूण ही सरकार आमच्यो गोष्टी काही मानून घेयनात. कित्याक घेयनात तर सरकाराक आमच्या सारक्या लोकांचे पडलेले ना. खुद्द गोंयकार आसा पळय, गोंयकाराचे पडलेले ना. आमी प्रत्येक गोष्टी खातीर आमी गोंयकार भाव फुडें सरूया म्हणटा, फुडें सरोन आमी आमच्या गांवा खातीर कितें करूया म्हणटा. पूण आयज आमच्या गोंयकाराचे सरकाराक पडलेले ना. कित्याक आमच्या गोंयकाराक डिवायड करपाचें सरकारान ठरयल्लें आसा. आनी डिवायड करून करून आयज अशी परिस्थिती आमचेर येयल्ली आसा की आमची फुडली पिळगी आसा ती आमचे पिळगेक आमकां गोंयकार म्हणून सुद्दां सोदपाक वयचें पडटलें. कित्याक तर आयज कितलेशेच जे जाग्याचेर जे प्रोटेस्ट जाले त्या जाग्याचेर आमकां गोंयकाराक फुडें सरून काही गोष्टी सरकाराक नमत्यो घेवच्यो पडल्यो. पूण आयज तुमच्या सारकिल्ल्याचेर आयज अजून मेरेन सरकार निर्णय दिना. ही नामुष्कीची गजाल घडलेली आसा. कित्याक आयज हांगासर जाणटी बायलां बसतात, तेंचे भुरगे बसतात, तेंचे नातू बसतात, तेंचे घोव बसतात, भाव बसतात, अशे पद्दतीन आनी कितलेशे प्रोटेस्ट करपा खातीर हांगासर एक्टिविस्ट सुद्दां येवन गेले. पूण ही सरकार ह्या गोष्टीक आयज भायल्या लोकांक प्रोत्साहन दिता. आयज हांगासर लोधा सारखे जे पळय एक मोठो राक्षसी सारको राक्षस ज्या पद्दतीन जसो पयलीं लोकांचेर अत्याचार करतालो अशा पद्दतींतलो एक प्रोजेक्ट येता. आनी हांगासरली गांवची म्हाका दिसता सर्वसाधारण लोकसंख्या सर्वसाधारण म्हाका दिसता एक 10 ते 15 हजार आसतली. पूण लोधा सारख्या जो पळय जर तर हांगासर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार सर्वसाधारण म्हाका दिसता 20,000 पेक्षा मायज लोक जातले. आनी हांगासरले लोक काही गोष्टी करपाक कमी पडटले. हांगासरल्या लोकांक वालोर उरचना. कित्या खातीर उरचना? आमचो गांव म्हणून जे पळय सांबाळपी आसा ते गांव तेंच्या ताब्यांत वयतलो. तेन्ना आयज हांगासरल्या लोकांनी जो प्रोटेस्ट केला तो खऱ्या म्हाज्या मतान सारको योग्य असो आसा. आनी हे लोकांक आमचो सदांच पाठिंबो आसतलो. तेणी उलो मारलो जाल्यार आमी तांच्या बरोबर रावतले. कित्याक आमचे गांव भाव आमकां वाचलेले जाय. आमकां भायल्या लोकांनी हांगासर येवन हांगासर तेंचो हांगासर गांव तयार केल्लो नाका. कित्याक आयज आमचो गोंय म्हणटा पळय न्ही हे दिल्लीकार लोकांचें जातलें, हरियाणा लोकांचें जातलें. पूण आमी गोंयकार म्हणून हांगासर आमच्या लोकांचें नामोनिशाण उरचें ना. तेन्ना हांगासरल्या प्रत्येक मनशान आपूण गोंयकाराचें रक्त आसा जाल्यार ते गोंयकारान आपूण आपल्या गांवा खातीर, आपल्या देशा खातीर, आपल्या राज्या खातीर कितें तरी बरें करतलो आनी आमचें गोंय सांबाळून दवरतलो अशें हांव तुमच्या सगळ्या लोकां कडेन मागतां. आनी 4 शब्द मागीर सोंपयता. देव बरें करूं.